सगळं म्हणतो सर वास्को बस स्टँडाचा इश्यू जो आहे ते दीस पेंडिंगूच आहे ना. इश्यू पेंडींग ना. आता NBCCन तो कन्सल्टंट अपॉइंट जाला तर ते बस स्टँड करता. ती नॅशनल एजन्सी आसा गव्हर्मेंट ऑफ इंडियाची. सो ते तो बस स्टँड हातान घेतात. आणि नंदादीप सर कित्याक विरोध करीता ते PPP मॉडेल नाका म्हणटा तो. थोडे लोक जन्मल्यात विरोध करपाक ताका आमी कांय करूंक शकना. जो नॅगेटिव्हूच मनीस आसा, हेच मनीस जे आशिल्ले, तुवें नांव घेतलें, म्हाका नांव पसून घेवपाक नाका ताजी. हेच मनीस 10 वर्सां मनोहर पर्रीकर आसतना पावरी नाशिल्ले, जे आपल्या स्वताचो वॉर्डाचो डेव्हलपमेंट करूंक शकले ना, ते आनी फुडें कितें व्हरतले. आज तांचे प्रत्येक कडेन ऑब्जेक्शनूच. आमलें ऑब्जेक्शन कित्याक ते तरी सांगा. ऑब्जेक्शन कित्या खातीर ते तरी सांगा न्ही. ना लोकांक हें आसा तें आसा. पळय फाल्यां जाय जाल्यार आमी 10,000 लोक थंय हाडून फॉर बस स्टँड उबें करूंक शकता. कित्याक वास्को गरज आसा ताची. मुरगांव तालुक्याक फूल त्या बस स्टँडाची गरज आसा. आनी बरो प्रोजेक्ट आनी सगळ्यांक घेवन वचपा सारको प्रोजेक्ट. हो प्रोजेक्ट म्हणजे हो फक्त बस स्टँडाचोच प्रोजेक्ट न्ही, हो पुराय मुरगांव तालुक्याक परती एकदां इकॉनॉमिकली रिवायव करपाचो प्रोजेक्ट आसा. म्हणजे काल मंत्री उलयले, फाल्यां हॉटेल प्रोजेक्ट येवंक शकता. हॉटेल प्रोजेक्ट आयले जाल्यार सगळ्यांक म्हणजे बेनिफीट आसताचे. आज तुमी पळोवपाक गेल्यार वास्को टोटली डेड आसा. म्हणजे वास्को बिझनेस ना काय. वास्को एक एंडाक पडटा आनी त्या खातीर मुरगांव जावं वास्को जावं थंय कांयच बिझनेस ना. आज एक मनीस कितें स्टार्ट करता तो रोखडेच 15 दिसांनी तो चेंज करता, दुसरो घेता. 6 म्हयन्यांनी परतो दुसरो घालता. अशें करून डेड जाल्या. सिटी टोटल डेड जाल्या. आनी ते करपा खातीर हो बस स्टँडा बरोबर सपोज एक व्हडलो हॉटेल प्रोजेक्ट, 5 स्टार हॉटेल प्रोजेक्ट आयलो, थंय म्हणजे एम्प्लॉयमेंटूय आमकां भरपूर जनरेट जातलो. आमी मुरगांव तालुक्यांतले सगळे लोक म्हणजे सपोज 200-300 नोकऱ्यो थंय आयल्यो जाल्यार 300 लोक आमचे थंय कामाक वतले. हॉटेल आशिल्ल्या कारणान थंय बाजार करपा खातीर थंयच वतले न्ही ते. आमच्या नुस्तेकाराक धर तूं, फ्रूट वेंडराक धर तूं, ग्रॉसरी स्टोराक धर तूं, लिनन कोण, कटलरी, सगळ्यांक म्हणजे सगळ्यांक बिझनेस मेळटलो. आनी अशें केल्यारूच परत एकदां वास्को जे इकॉनॉमिकली आमी डेड जाल्या ते रिवायव करूंक शकतले. सो हो वास्कोकारांक सगळ्याच सायडीन परत एकदां वयर हाडपाचो प्रोजेक्ट आसा. एक बरो प्रोजेक्ट ऑनरेबल CMन आमकां दिला आनी तो म्हाका दिसता वास्कोकारान मुरगांवकारान दोनूय हातांनी घेवपाक जाय. हेच मनीस जे आशिल्ले जे इवन फ्लायओवर जाता आसतना ऑब्जेक्शन हाडटाले आनी कितें. आज फ्लायओवर जालो, अप्रेम जालो, इतली कनेक्टिविटी सुंदर जाल्या, आज सगळे ते रोड यूज करता. सो थोडे मनीस फक्त ऑब्जेक्शन आनी दिशाभूल कशी करप लोकांची. हे 70-30 खंयच्यान फिगरान तांकां मेळटा. हांवें काल सांगलें म्हणजे हे काँग्रेसीच्या प्लॅटफॉर्माचेर बसून 8 कोटीचें गार्डन दाजीन केलें म्हणटा. वेन इट इज अ CSR प्रोजेक्ट, पायलट प्रोजेक्ट, फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोजेक्ट. म्हणजे ही फिगर्स खंयची येता हांचे कडेन. म्हणजे एक विचार साध्य जाता की दिशाभूल कशी करप लोकांची. हे 8 कोटीचें गार्डन कशें जालां पळय, तशेंच 70-30 खंयच्यान काडलां आनी हें फुडें व्हेलां. सो लोकांक परते वास्कोकारांक फाटीं कशें व्हरप आनी 10-15 वर्सां कशें फाटीं व्हरप. पूण म्हाका दिसता वास्कोकार हाका बळी पडपाना. वास्कोकारान हांचें राजकारण पयल्लें आसा आनी हांचें राजकारण पळोवनूच हांकां सगळ्यांक घरांत हाडिल्लें आसा. आनी त्या खातीर हांव सगळ्या मुरगांवकारा कडेन मागता हाजेर सविस्तर जेन्ना हो प्रोजेक्ट येतलो तेन्ना आमी डिस्कस करतलेच लोकां बरोबर. पूण असल्या लोकांक बळी पडचें ना इतलेंच म्हजें. सध्या तो वास्को सप्ताहीक सुरू जावपाक फाल्यांच्यान सो स्टॅम्पेड सारकी परिस्थिती जावची न्हू. म्हणून कितें एडिशनल तुमी फोर्स सगळे म्हणजे सगळेच लोक ह्या दिश्टीन मॉनिटर करता. टेम्पल कमिटी आसा तांणी थोड्यो नॉर्म्स घाल्या. कितले लोक भितर आसतले देवळान जाल्यार एकदां सगळेच लोक भितर आसतले. एका टायमार कितले लोक भितर आसतले सगळें तांणी केलां. कलेक्टर पर्सनली आपूण ह्यो गोश्टी सगळ्यो मॉनिटर करता. म्हणजे बाकीची म्युन्सिपाल्टी तांणी इन्शुरन्स काडल्या ती एक गजाल, पूण तेय सगळें मॉनिटर करता. आनी ओवरऑल आमी अपील केला लोकांक की जंय जंय गर्दी जावंक शकता ते गर्देन तुमी वचचें न्ही. म्हणजे फ्री आसता तेन्नाच वचचें. नाजाल्यार एकदां आमी गर्दी आसता थंयच आमी देव तर आसात न्ही. देव केन्नाय आमकां थंय पांयां पडपा आसा. सो ताका झुंबड घालची न्ही. दामबाबाचें स्थळ आनी दामबाब आमच्या वास्कोकारा खातीर, मुरगांव खातीर आनी गोंयकारा खातीर कितलो म्हत्वाचो आसा आनी हें आसा की आमकां सगळ्यांक खबर आसा. पूण शिस्तीन आमी सगळे गेले जाल्यार दर्शनूय वेवस्थीत जातलें आनी कांयच जायना आसतना हांव सप्तक एडिशनल सेक्युरिटी घाल्या. एडिशनल सगळ्यो गोश्टी ह्या फावटी म्हणजे कलेक्टरूच इनवॉल्व जावन म्हणजे ज्यो बाकीच्यो गव्हर्मेंट सायडींतल्यो गोश्टी आसा त्यो सगळ्यो आमी अपग्रेड केल्ल्यो आसा आनी त्यो जातल्यो. येस थँक्यू.